प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देव दिता सुटका आणि आशीर्वाद. मग जनो हे उतर ऐकत जाल्यार तुमकां 100 वंट्यांनी आशीर्वाद पडून म्हणजे देवा लागीं मागता हांव. आनी हें उतर आयकूंक तुमचे कान उक्ते जावं दी, दोळे उक्ते जावं दी, मन उक्तें जावं दी. कित्याक हें उतर जावन आसा दोळे उक्ते जाल्या शिवाय कान उक्ते जाल्यार आमकां आयकना. देखून हांव तें मागता की तुमकांय तुमच्या कुटुंबाक सगळ्यांक हें उतर आशीर्वाद जावं दी म्हणून प्रार्थिता. आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. मोगचे न्हू हर एकल्याच्या जिवितांत कसले ना जाल्यार कसले कश्ट समस्ये येतातच. ह्या कश्टांतच आमी मुखार वचूंक शकता. ह्या कश्टांचो अनुभव आमकां गरज हर एकल्यांक. कित्याक खंयचो एक अनुभव जाल्या शिवाय त्या मनशाक त्या विशयान कांय कळीत आसना. ते एक्सपिरियन्स अनुभव ते गरज जावन आसा. आज हांव हांगासर उबो आसा जाल्यार एक ल्हानशी संगत हांवें सांगची जाल्यार म्हज्या विशयांत हांव मस्त कश्टांनी म्हळ्यार बिजनेस केलें, लॉस जालें. लॉस जावन हांवें जोडिल्ले पयशे सदांच कितलेशे 13 वर्सां जोडिल्ले पयशे घालपांत मातये समाजान वयल्यान रीण जालें. परतून घालपा दावलो हांव. परतून घालपा दावन परतून जोडून तें रीण फारीक करून परतून म्हळ्यार एक काम परतून तयार. पूण एक मात्र उडास्त वरा की हर एका तुज्या सलवणेंत तुका ही जीक म्हणली राखून आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तुका राखून आसा. हांव सलवलो खंडीत. हांव सलवलो हांवें चिंतलें हांवें जीवघाती करचें म्हणून. पूण त्या समयान जेजून म्हाका धरलें घट्ट. कित्याक म्हळ्यार थोडे संगती आमी जाणा जायचे आमकां एके पटी सलवण येतानच आमचे पासून थोडे मागचे आसात. आमचे पासून आमची घरची मनशां या आमचे रिश्ते संबंद आमचे भाव भयणी या आमकां वळखले इश्टमंत्र आमचे पासून मागची आसा. ती मागणें देव आयकता. आनी इतलेंच न्ही आसतना देवाक आमकां सांडूंक मोन ना. ते मागणें करना जाल्यार देवाक आमकां सांडून आमकां पयस करूंक मोन ना. तो हर एक आत्मो अखेरी म्हणसर राखूंक पळयता. देखून हांवें चिंतलें एक पटी म्हजे जीव काबार करया. व्हडली स्टोरी आसा. पूण जाल्यार परतून ताणें उबें केलें म्हाका. आनी कितें होगडायलें परतून फाटीं आयलें. ताचें की सगळ्याचें की बरें कितें म्हळ्यार मोगाचें न्हू आज हें उतर तुमचे मुखार उलोवंक म्हाका एक देवान अवकाश दिलो. म्हळ्यार थंय एक चान्स म्हाका मेळ्ळें. आनी हांव तातूंत हांव तशें जावंक नासलें जाल्यार खंडीत जावन आज ह्या बायबलाक ह्या देवाच्या उतराक वळखूंक हांव वचनाहलो. म्हाका देवान आज व्हडली गिफ्ट दिलां, व्हडली ग्रेसकाय दिल्या. हांव सगळें ताणें सांपडलो म्हणून सगळें ताचे उपरांत मागीर मागण्याक ह्या जिविताक आयलो. जेजू लागीं आयलो. ताणें म्हाका धरलें घट्ट. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या सलवणेंत तुमी कांय चिंतूंक देदेस्पर जावंक वचनाकात. तुमकां रसलो देव तुमकां सांबाळटा खंडीत. हर एक सलवणे उपरांत हर एका पडण्या उपरांत हर एका कश्टा उपरांत तुका जीक राखून आसा. आमेन हालेलुया. राखून आसा. पळय ल्हानशें उदाहरण हांव सांगता. बायबलान दानियेलाच्या पुस्तकांत अध्याय 3 थंयसर बरलां मेशक शेद्रक अबेदनेगो. ही सगळ्यांक कळीत आसली स्टोरी. म्हळ्यार हर एक पटी एक स्टोरी आमकां येताना त्या प्रमाणे त्या संदर्भाक आमकां उपाय करूंक कळटा कळचे. ही स्टोरी आतां मेशक शेद्रक अबेदनेगो ते बरे आसले सारके आसले. पूण अचानक तांचेर आयले प्रॉब्लेम. अचानक एक मुर्ती केली ताका ओमते पडाचें म्हणून. तर मुर्ती केले ओमते पडाचें म्हणले घडले तांणी इन्कार केलें. ते ओमते पडले जाल्यार कांय नातलें. पूण तुका आनी म्हाका एक संगत राखून आसा. आमी हर एका पडण्यान हर एका सलवणेन आमच्या देवाक खंडीत विसरूं नजो. आनी तोच देव आमकां वयर उखलता. तोच देव वयर आमकां उखलता. मोगाचें न्हू उखलता वयर. तो तुजो मस्त मोग करता जाणाय. एक पुटी ताचो मोग अनुभव कर. आज हांव अनुभव करनासा. तो मस्त मोग करता. तुका त्या स्थितीन सोडिना तो.
तुका वाटो बंद जाल्यात, चारी वाटेन कालें करचें म्हण तुका समजना, खंय वेचें कालें म्हण कळना. तुवें रीण काडलां जावं बरो रीण करते येतात, तुजी मर्याद काडटात आनी आज सांजेर कालें जाता, मागीर कालें जाता, फाल्यां कालें जाता म्हण तुका समजना. मस्तनाची स्थिती तशी आसता. म्हणजे जाल्लें जिवन तशें लिपोवन बसतलो हांव. पूण केदाळा देवान म्हजो जेजून हात धरलो की हांव लिपोवन बसचें सोडलें. हांवें तें म्हजें मन बदलिल्लें जोगात करचें. जावचें जाता, कितें जाता जावं दी. जेजून कश्ट सोंसला मारसले. आतां हांव जेजू सांगलें म्हणून हांव उबो आसा. देखून तुमी त्या कंडिशनार सगळ्यांक बोगसून, सगळें पण थोडे संगती आमी करीचे, चेंज करीचे, सगळ्यांक बोगसून कितें आसा तें म्हणून जेजू खातीर उबें रावा. ताणें सांगलां तूं उबें राव, घट्ट राव, नीट राव, उबें राव. ताच्या उपरांत तुजीं कार्यां पुरो तो सांबाळटा. पूण इतलें म्हत्वाचें आसतवर ताका विसर नाका. ताणें सगळें बरें केल्या उपरांत ताका विसर नाका. तो तुका बरें करताच. म्हजी मस्त साक्षी आसात. आतां सांगूं तसो महिना देखून हांगा मेश शेद्रो बेदनगो अचानक आयले प्रॉब्लेम. पूण ताणें देवा खातीर ना तें तांणी एग्री जावनान. आमी देवा खातीर ना जाल्यार दुसऱ्या संगती खातीर आमी थोडे संगती आमी आमच्या मुखार येताना आमी सांपडटा. पूण हांगासर विशेश काम देवा खातीर ते एग्री जावनान. पळया हांकां व्हरून उरली लंब स्टोरी आसा. हांकां कितें गेलें, उज्जान गेलें व्हरून. उज्जान गेलें. एक संगत उडा आसता वरा. हर एकल्याच्या जिवनांत उजो लागलोच आसता. पूण त्या उज्यांतल्यान भायर येवंक वाट दाखयता देवूच. मनीस तुका व्हरून उज्यान घालून दी, मनीस तुका व्हरून उदकान घालून दी, मनीस तुका खंयच्याय संगतींत घालून दी, पूण थंयच्यान भायर येवंक वाट उक्ती जाता तुजो देव, जिवन देव. हालेलुया. तो मेल्लो देव न्ही. तो तुका वाट उक्ती करता. पुरो वाटो बंद जाल्यार जावंक बरो. तो सांगता हांव तुजी वाट, आनी त्या वाटेंतल्यान तूं बचाव जाताय. विश्वास दवरा मोगाचें न्हू. हे उतर आज मतीन दवरात. हांव तसोच बचाव जालो. म्हाका कांयच नाका आसलें, पूण देवान एक ब्रायट बरें जिवीत भाव केलें म्हाका. आज हांव खंय गेल्यार ताका ओगळशीत. हांव म्हजें जीव मान ताका हांव केन्नाच विसरना. हांव एके पटी जावंक पुरो मदें तें अशें इल्लेशें बिजी आसलें वरी, पूण हांव केदाळच ताका विसरना. कित्याक हें जीवीत ताका अर्पीत केलां हांवें. केदाळा तुज्या मतींत हीं चिन्नां येतात मोगाचें न्हू. ह्या संवसाराचे दीस 2 दीस. देव परमनंट. खंयचें परमनंट आसलें धर, टेम्पररी आसलें धरून वचनाका. सगळें पुरो टेम्पररी दिसचे वस्तू आज दिसचे सगळे मान शेन सवरात आनी म्हणटात पळय ते वडपण बाळा हे परस दिसचे वस्तू दिसचे संगती हे संवसाराचे. पूण परमनंट आसल्यार धर तूं परमनंट जियेतलोय आनी तोच तुका सांबाळटलो. आमेन. मोगाचें न्हू. हांगासर उज्यान गेल्ल्या तांकां कितें उजो तांकां लासलो गी. जायत्या लोकांचें जिवन उजो आज पेटला जावंक बरो. थोड्यांक समाधान ना, थोड्यांक संतोश ना, थोड्यांक मोग ना, आनी थोड्यांक रीण आसा, थोड्यांक पिडा सुकली ना, कितें केल्यार सारकें जायना. हे एका तरेचो उजो. तूं त्या उज्यांत आज आसाय जावंक बरो. लासनाय तूं नासाय नाय. ते उजो तुका कांय करूं शकना. कित्याक उजो तो उज्यांत तुका भायर काडची सामर्थ्य देवाक आसा. कित्याक सगळी सृश्टी देवान रचल्या, सगळो संवसार ताणें रचला, तूं काय ताणेंच रचला. तूं कसो उज्यांत लासून मरतलोय, तूं कशें तुज्या संकटान कश्टान तूं सांपडटलोय, कशें तुज्या जिवितांत येवच्या अनवरान तूं सांपड नासतलोय. साध्य ना, साध्यच ना. ते एक जाण आसले त्या उज्यांत, मेश शेद्रा बेदनगो. ते देवाचेर विश्वास दवरलो ताणें. हांगासर देवाचो विश्वास दवरल्यार पावना. विश्वास तो सैतानी करता मोगाचें न्हू. विश्वास सैतानाक आसा. कित्याक तो सरस्पराचो पूत म्हणून ताका वळखता गुता. देव आसा म्हूण ताकाय गुत आसा. पूण हांगा विश्वास म्हळ्यार एक संगत आमी बरें करून जाणा जायचें. कित्याक जेजू तो सरस्पर देव तुजे ते निवास करता. तुजे ते निवास करता. ह्या विश्वासान ते एक भाग जावन आसा तुजें. वय खाली एक विश्वास न्ही. विश्वास आमी मस्त जाण करता, पूण आमी ताणें सांगलें करिना.
पण ताणें सांगिल्लें करचें आनी ताका एक्सेप्ट करचें, ताणें स्विकार करचें आमी. तो तुजे थंय निवास करता म्हणलो तो पक्को विश्वास तुका आसा जाल्यार तूं उदकांती पडनाय, तूं उज्यांतील आसनाय, तुका कांय जायना. प्रकृतीचो उजो सोडू, तें उदक सोडू, तुज्या जिवितांत लागलो उजो तातूंत आसरो वचनाय. केदाळा जेजू तुजे भितर आसा. आमचे समस्या कितें म्हळ्यार आमी भायल्या वस्तू सोदता. भायले आमकां खंयचेंच बरें करूं शकना. आमच्या दिश्टेन खंयचेंच आमकां बरें करूं शकना, आमकां बचाव करूं शकना. आमचे थंय दिसांतलो आसा तो जावन आसा पर्मनंट रावता तुजे थंय, तो तुका बचाव करता. वो उजो प्रकृतीचो उजो जावंक पुरो, वो उजो तांकां लागना. कित्याक म्हणजे ताचे भितर आसलो उजो आहा पळय तो अति वर्त जावन आसलो. ऐशा म्हाका खारा माश्या माकिया, ताचे भितर आसलो उजो भयंकर उजो, तो उजो ते पेटोवन आसलो तांचे भितर. तो उजो तूं केदाळा जेजूक तुज्या काळजान स्विकार करता, शरिराक तो तुजे भितर निवास करता. तो उजो फायर, कित्याक खरो देव तो, सर्ग संवसार आसलो देव. ताका कोणी आमकां कित्याक मोइजेन समेत ताका तुका म्हाका पळोवंक तुजें दर्शन दी. ताणें दर्शन दिवंक जायना. कित्याक ताची उपस्थिती मात दाखयले शिवाय ताचें दर्शन दिवंक जाय. कित्याक दर्शन दिल्ले घडलें मनीस ताचे मुखार उबे रावंक शकना. तितलो व्हडलो पावर सर्ग संवसार आसल्या देवाची सकत केदी उडली म्हूण तुका कळीत ना. तो मनीस जावन आयलो त्या खातीरच. कित्याक म्हळ्यार डायरेक्ट ताका आयलो जाल्यार मनीस भस्म जावन काबार जाता. कोणच्या मनशाक उबे रावंक साध्य ना. मनीस कोण देखून तो जेजू जावन पूत जावन संवसारी आयलो. पूत जावन सर कोणें म्हाका पळयला, ताणें म्हज्या बापा पळयला. देखून तो तुजे भितर आसा जाल्यार तुका संवसाराचो प्रकृती उजवाय लागना आनी तुका बुडोवंक शकना खंयची वस्तू. थंय तावनूय तो बचाव जाताय. आनी खंयच्याय उज्यान तूं खंयच्याय ह्या संवसाराच्या संगतीन सांपडला जाल्यार तूं भायर येताय. भियेनाका, कोर्टांत आसा पुरो तुजी केस. भियेनाका, तुका खंयचे लोक तुका आक्रमण करूंक येतात म्हूण चिंतया, लोक तुका आनी कहलेकर षडयंत्र करता म्हूण चिंतया. खंयचेंच ताचे मुखार उबे रावंक साध्य ना. ज्या खातीर जोशुआ सांगता देव, जोशुआच्या पुस्तकांत एक थंय बरयलां. जोशुआचे आमी वाचून पळया, एक मिनीट आमी वाचया. जोशुआ 1 अध्याय 3 मुखार वाचता पळया. हांवें मोइजेक बसयले प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. आरण्य तावन आनी लेबनोन तावन महानदी एफ्राटीस पर्यंत सगळो देश अस्तम ते व्हडल्या दर्या पर्यंत विस्तारलो प्रदेश तुमचो जावंक जाय. मग आज कळ्ळें तुवें होगडायलें जावंक पुरो प्रॉपर्टी कितें होगडायलें हांगा देव सांगता ती तुका दिता म्हणून. कित्याक दिता पळय, दितलो. आरण्य तावन हय मुखार सांगता तें तूं जिवंत आसतसर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. केदाळा तूं जेजूक वयताय, केदाळा जेजू तुजे भितर येता. मगाच्या बाबा जिवंत आसता म्हणून सर कोणी तुजे विरोध रावंक शकना. कोण खंयचो उजो, खंयचें उदक, खंयचें वायट, खंयची प्रकृती तुजे विरोध रावंक शकना. खंयची पिडाय, खंयचें मोरणी, खंयची अडकळी, खंयचेंय असमाधान कितेंय जावं दी, रीण जावं दी, कळें जावं दी, तुज्या घरा समाधान ना, तुजी भुरगीं शिकना दी, ह्यान कितें जालां, बायल घोव तांचे तुमच्या मुखार घुसपट आसा, हे खंयचेंच तुज्या मुखार रावंक शकना. खंयची सकत तुज्या मुखार रावंक शकना. कित्याक शकना? कित्याक म्हळ्यार कोण आसा तुजी सांगता ह्या वय कितें सांगता. कशें हांगा मुखार सांगता पळय, तूं जिवंत आसा म्हणसर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. तशें हांव म्हजे सवय आसलो आनी तशें हांव तुजे सवय आसतलो. तुका हांव सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना, तुका सोडून घालचो ना, तुका सांडचो ना. हांव तुजे सांगत आसतलो. कशें मोइजे सांगत आसलो तुजे सांगत आसतलो. आज तोच देव तुका आनी म्हाका सांगता. कशें मोइजे सांगत आसलो, कशें इसाय सांगत आसलो, कशें जाकोब सांगत आसलो, कशें जुजे सांगत आसलो, कशें अब्राम सांगत आसलो, कशें परावादे सांगत आसलो, कशें आपोस्तल सांगत आसलो, सांपोल सांगत आसलो, या पेद्रू सांगत आसलो. आज तोच देव हांव तुजे सांगत आसा. हालेलुया लाबा शागा माशिया ओर रबा शाबू मामुशा कारिया. हांव आज तोच देव तुजे सांगत आसा. तोच देव हांव. देखून तुका हांव सोडून घालचो न्ही, हांव तुका सांडिना. पूण आमचो विश्वास कोणाचेर आसा? आज आमी भायल्यो वस्तू पत येता, भायल्यो वस्तू नमस्कार करता, आमच्या भितर आशिल्ल्याक आमी वळखना.
वो सदां दीस तुजे सांगता रावता, तो तुजे सांगता उलयता. सकाळी उठ, इंटरनेट पळयता, तें पुरो पळयताय न्ही, आयच्यान सोड, तुजी चिन्नां सोड. जेजू खुद्द सांगता, तुमी कश्ट जालें वजन हांवें तर म्हैसर चेया. हांव तुमकां विशव दिता म्हणटा, कश्ट वजन वयतल्यांक तें तो विशव दितलो. तो सकाळी सांजे तुजे सांगता आसा म्हणलें उडास दवर. आनी सकाळी उठले कुठले ते मोबायल तें पुरो सगळें सांडून सगळें पयलें सांग गुड मॉर्निंग जेजू. ओ राबा शागला बा, गुड मॉर्निंग होली स्पिरीट, गुड मॉर्निंग बापा त्रि परमेश्वरा, गुड मॉर्निंग. सगळें सोड. तूं हांगा आसाय न्ही जेजू, तूं आसाय न्ही हांगा म्हजे लागीं. तुवें म्हाका बरी न्हीद दिली, आतांय आसाय तूं म्हजे भितरच आसाय, भितरच आसा तूं म्हजे भितरच आसाय. तूं म्हाका सोडून वचनाय. हांगा सांगता कालें तो, हांगा कालें सांगता तो पळय, तूं हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. सांडचो ना म्हळ्यार खंय, तूं भितर आसा तो खंय सांडचें ताणें. आमी ताका भायर दवरला, देखून आमी ताका सांडटा वयता. पूण हांगासर तूं भितर काणयशी जाल्यार ताच्या उपरांत तो सांडचें खंय ना, तूं तुजें सांगतात चलता. आमेन, हालेलुया. प्रॉब्लेम समस्या थंय आसात, प्रॉब्लेम थंय आसात. कित्याक आमी भायर दवरला. समाधान दिता देव. जेजू कितें सांगता, हांव तुका समाधान दिता, हो संवसार तुका समाधान दिवं शकना न्ही. ते समाधान दितल्या देवाक आमी सांडला जाल्यार तो सांगता हांव तुका सांडीन, हांव तुका सोडचो ना. तर ताका भायर दवरला आमी, ताका भायर दवरला. ताचो उमो गाणीत हांव, ताका वाती पेटयता हांव, ताका हें करता, तो भायर दवरल्याक. तो तुजे भितर आसा. तूं सकाळीं उठ, जेजू आय लव यू, जेजू आय लव यू. तूं मागीर पळय कितलीं कामां करता तुज्या जिवितान. उज्यान तिला राखता तो, तुका उदकान राखता, म्हळ्यार संवसाराच्या सगळ्या संगतीन जावन तुका राखता तो. हांगासर पळय कितें पळय, हांगा हें मुखार आमी वचचें पळय, मागीर आनी तूं बरें आसा. सांडून घालचो ना, दृढ आनी थीर राव. कित्याक हांव ह्या लोकांच्या पुरुजान दितलो म्हूण हांवें सोबत घेवन तुमकां तांकां बसयलो. हो देश तुवें तांच्या अधीन करूंक जाय. दृढ आनी थीर राव, म्हजे सेवका मोइजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळूंक सतराय घे. ताचे तावन उजव्याक जावं दाव्याक वनाका. हे इलेक्शन नियम आमकां दिता तो, हें करीचे आमी बायबल वाचीचे, तागेलें ध्यान करीचे, संवसारचे संगतीन जावन मेकळें जावन आतां परतून येवचे इशेन. कित्याक जेजू तुजे ते निवास करता म्हळ्यार उपरांत ताची थोडी कामां करूंक आमी सुरू करचे. मागीर बदली जाता, पुराय बदली जाता, कुटामी बदली जाता, भुरगीं बदली जाता. तुजे दोन कोण पयस धांवले आनी ती पुरा तुजे लागीं धांवन येतात. मस्त स्टोरी लंब आसात, मस्त आसात तांदू बायबलान. जॉबाची पुरा गेल्ली, पुरा ताका लागीं पुरा आयली, कितें ताणें होगडायलें पुरा ताका फाटीं मेळ्ळें. जोसेफूय ते सगळे प्रॉब्लेम जावन हंताक वयर सोडलो. खंयचे कडेन गेल्यार तो फेल जालो, खंयचे कडेन गेल्यार फेल जालो. पूण हर एका फेल जाल्या उपरांत ताचे सफलता आसली, तो वयर सोडलो. थंय फेल जालो, थंय वयर सोडलो. ताका आक्रमण केलें, ताका भावांनीच, ताच्या कुटुंबांनीच, ताच्या भावांनीच ताका वयर बांद गेलो. सांग पुरो तुज्या जिवितांत आसता तसले प्रॉब्लेम आसा. देखून कोणाक दुरसो वचनाका, कोणाक रागा जावंक वचनाका. कित्याक जेजू सांगता तुज्या एका गाला मारल्यार दुसरो दाखय आनी तुज्या दुस्मना खातीर माग. देखून तुका कोण आक्रमण करता, वायट करता, तांचे खातीर माग. सर्ती कांय करूं वचनाका, पारीकपण काडून वचनाका, हें सगळें नाका. पूण तूं खाली जेजू क्रिस्ता धर, बस तितलेंच पुरो. मागीरचे पुरो तोच करता. तुजे विरोध कोण आसात ती तुजे लागीं येतात. कोण तुजे जावन पयस धांवले आनी ती तुजे लागीं धांवन येतात, धांवन येतात ती. कित्याक तुजे थंय निवास करता तो सर्वशक्तिमान देव. ताका स्वीकार कर, हालेलुया. मागीर म्हणटा हांगासर कितें सांगता पळय, दृढ राव आनी थीर राव, म्हज्या सेवका मोइजेन तुका दिल्लें धर्मशास्त्र पाळूंक सतराय घे, आनी ताचे तावन उजव्याक जावं दाव्याक वनाका. तेच ना तूं खंय गेल्यार तुका जैत मेळटलें. आज तूं सलवा लाय. आज उज्यांत लासून आसा तें कौल उजो संवसाराच्या उज्यांत तेणें येणें पुरा उजोत लागला तुका. सिकनेस तें हें पुरा आसा, त्या उज्यान लासून आसाय. पूण तुका आथां घालूं जाता. खंय गेल्यार तुका जैत लाभतलें. हालेलुया, आमेन.
आता तुका जायत लागतलें. कित्याक देव तुजे सांगत आसा. देव तुजे सांगत न्ही, तुजे भितर आसा. सांगत आसचो देव आनी भितर आसचे फरक आसा. आमी मस्त पडी सांगता सांगत आसा. पर नेसल्ल्यान पुरो सांगत चललो देव म्हणजे ताच्या सांगता. पूण न वसलो येताना देवान आमचे कडेन इतलो मोग केलो ताणें आपल्या एकला पूत आदळलो. तो आमचे भितर, भायर न्ही. सांगता न्ही, तो सांगता म्हळ्यार आमचे भितर आसा. आमचे सवय. त्या खातीर जेजू सांगता तुमी म्हजे सवय रावा. सवय आनी हांव तुमचे सवय. म्हणजे तुमी म्हजे थंय रावा आनी हांव तुमचे थंय. हालेलुया. ते उतर करेक्ट. थंय म्हळ्यार भितर. भायर ना देव. सिकनेस कितें येता? भितर ना देव. भितर ना. भायर दवरता, भायर वमते पडटा. भायर आसलो देव भायर, थंय वमते पडटा हांगा दुसरोच येता भितर. भितर दुसरोच येता. तोच सुरू करता मागीर. सिकनेस, लढाई, झगडे, समाधान, रीण, बाले, कले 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 सगळे प्रॉब्लेम येवचे. देव आमचे भितर ना जाल्यार सगळे प्रॉब्लेम येवन सुरू जातात चारय वाटेनी. आनी तो आसत जाल्यार पळय हांगा पळय, हांगा कितें सांगता. धर्मशास्त्र पुस्तक सदांच तुज्या वंटार दवर आनी तूं बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळ. पाळचे खातीर दीस आनी रात तें ध्यान कर. इल्लेशें काम दिता तो कर. कित्याक पयलें तूं मोबायल पळोवन पयलें सकाळीं णव सान मुसर इंटरनेटान तातूंत दीस काडून आसलोय. आतां तूं परतून आनी तूं फाटीं ये. आतां धर्मशास्त्र बायबल वाच. मागीर तुवें सर्ती कांय करचें नाका. टेन्शन घेवचें नाका. मसल्स पेन करून बसचें नाका. पुरो सारकें जाता. पुरो सारकें जाता. थंयसर तुजी बायल तुका सारकें मोग करनातली. तुजी भुरगीं मोग करनातली. तुजो घोव मोग करनातलो. तुजी शेजारी मोग करनातली. तुका वाटो बंद केलो तें परत पुरो सारकें जाता. केदाळ तूं जेजूच्या लागीं येता. हालेलुया. तोच करता. तुवें कांय करूंक ना थंय. तुवें कांय करूंक ना. तुवें झगडे करची गरज ना. तें पुरो ताचे मुखार दवर. तो करता. ताका गुत आसा. ध्यान कर. तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलोय. सर कामांनी सफळ जातलोय. आतां तुका आनी खंयचें चड कळी येनात. जावंक पुरो पंचायत गेल्यार तुजें लायसन्स जायना आनी खंय जाता. तुका मनीस तुका अडकळी घालता. कोर्टान केस घालता. कितेंय घालून कितें आसूं दी. तान तूं कांय करूंक जायना कोणाचें. कित्याक देव तुजे भितर आसा. तुजें तें आसा. तूं नितीचें काम कर. जावंक पुरो पयलें तूं सांपडलाय. पयलें इल्लें रॉंग केलें. माप माग देवा लागीं. आनी कोणाक वायट करूं वचनाका. तांचे कांय बक्षी तांचे कडेन बक्षण मागूंक जाता ती मेळटा जाल्यार कर. बक्षण माग. व्हड न्ही तातूं कांय ना. कालतो जाल्यार कांय ना. कालतो जाल्यार वरतो जाता तूं. पूण तुजे सायडीन जावन तूं मोगान जी. आनी बाकीचें काम आसा पळय देव तुजे खातीर करताच. हालेलुया. हांवें तुका परमयलां न्ही. दृढ राव, थीर राव, भिये नाका, धैर्यसांडी नाका. कित्याक हांव तुजो सरेस्पोर देव. तूं खंय गेल्यार तुजी सवय आसतलो. कोण आसतलो? वा वा कितलें बरें जावन आसा आज. कित्याक आमी धैर्यसाणला आज. कित्याक आमी रडटा आज. कित्याक आमच्या दोळ्यांत दुकां येतात. कित्याक आमी रडटा. आमी टेन्शन घेवन भोंवता. कितें व्हडलें येवन दी प्रॉब्लेम. देवाचें व्हडलें तुजें प्रॉब्लेम न्ही. हालेलुया. देव तुजो व्हडलो. ताका तें देवाचें उतर सांगता. सांज जुवां बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 4 ते कितें सांगता. संवसारांत आसल्याचें व्हडलो तुजे भितर निवास करना आसा. संवसारांत आसल्याचें व्हडलो तुजे भितर आसा. संवसार केदो व्हडलो आसूं न्ही ताचें व्हडलो तो. संवसाराचें कोणी विस्तरून पळयलां गे ताच्याकी व्हडलो तो तुजे भितर आसा. हालेलुया. देखून कांय आयचे तावन टेन्शन करचें नाका. आमचें काल शिफ्ट करचें. आमी आमचें मायंड शिफ्ट करचें. आमचें मायंड चेंज करचें. की काल ते संवसारांत आसले आतां जेजू क्रिस्ता ते पळय मागीर तुज्या जिवितांत घडटात. आज जपा म्हळ्यार म्हजें तें घडल्यांत. म्हजें तें घडल्यांत. हांगासर पळया. हे लास्ट सांगून काबार करता. पळय हांगासर उज्यांत हे आतां त्या गजाण घालां. तांचे विश्वास तांचे तें आसलें ती दळपती न्ही तांकां उजो लागना. मस्त संगती आसात. ती लंब स्टोरी आसा. पूण हे उज्यांत आसात. पूण आतां राय पळयता थंयसर चवथो दिसता ताका. हे एक जाण आसा. चवथो खंय जावन आयलो. खंय जावन आयलो चवथो. ते गजाण गेल्ले न्ही उज्यांत. वय मागीर केदाळे फुरसत म्हणल्यार दानियेलचो पुस्तक वाचा. ते कितें त्या गाणां गेल्ले न्ही वो चवथो खंय जावन आयलो. चवथो खंय जावन आयलो वो. हे दोळ म्हणसर तो चवथो तांचे भितर आसलो. आतां रायाक आनी सगळ्यांक दिसचे पासत ताची उपस्थिती भायर ही दाखयली ताणें. हालेलुया. हे दोळ आतां ताचे भितर आसलो भायर गेला गी ना. भितर ही आसा तो भायर ही आसा. सर्वज्ञानी सर्वव्यापी. हालेलुया. सगळ्यांनी आसा.
आता तो भायर ताची उपस्थिती दाखयली राय आनी पुरो पळयता अरे चवथो काही नाही लो तुज्या उज्यांत तुज्या कुटुंबाच्या तुज्या जिवितांत खंय उजो लागला खंयच्या पंथार उजो लागला खंयच्या तरेचो उजो आसा पिडा आसा की हे कळ्ळें आसा पूण भियेनाका त्या उज्यांत देवानुसो एकलो आसा आनी तो तुका बचाव करता तो एनी टायम खंयच्या समयाचेर तो भितरच आसा पूण तुजी उपस्थिती तो तुका दाखयता हांव आसा म्हणटा तो देखून खंयचे घडये गेल्यार तूं एकलो वचना भावा खंयचो एकलो वचना भयणी तुजे भितर आसलो सांगात चलता सांगात उलयता देखून आज हे उडास दवर हे दोळे म्हजे न्ही जेजूचे हे हात म्हजे न्ही जेजूचे हे कान म्हजे न्ही जेजूचे कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हजे ते निवास करना आसा देखून तुजे ते निवास करता म्हण तो दिसा 4 फावटी सांगशी जाल्यार आनी तुका अनुभव जातलो की तो तुजे ते आसा ताच्या उपरांत तुजें जिवीत बदली जाता आनी एकच फावटी जायचें म्हणून टेन्शन करूं वचनाका जाता तो करता तुका सांडिना तो तुका पयस करिना तो तुजो देव तुका राखता देखून हें उतर आयकताले तुमकां समेस्त तांचेर आयचे दिसा हे भरवसो उदेवन दी म्हणून देवा लागीं मागता खंडीत हारानात तुमी जेजूच्या नांवांत हांव प्रवाद करता तुमी सगळीं पळयतलीं जिखतल्यात तुमच्या जिवितांत हालेलुया कसली अवस्थेंत आसा तुमी कसले स्थितीन सांपडल्यात थंयच्यान तुमी भायर येतल्यात आज जेजूच्या नांवान तुमकां भायर फर्मात भायर या येता तुमच्या संकटांत तुमच्या कश्टांत तुमच्या जिविताच्या खंयच्या कोणचेर सांपडल्या थंयच्यान भायर या जेजू क्रिस्त एकलोच देव त्रिएक परमेश्वर तोच राजाधिराजा प्रजापती हालेलुया हालेलुया